पोरबेच्या समयात देवाक बोजोवंक आयलेल्यामध्ये थोडे गिरायक आसले. गालिल्यांतल्या बेतसायदाचो फिलीप हाचे चडशी येवन तांणी अशी मागणी केली, सायबा आमी जेजूक पळोवंक सोदता. फिलिपान वचून आंद्रेक सांगलें. आंद्रे आनी फिलिपान बरोबर जेजूक सांगलें आनी जेजून तांकां प्रतिपाळ केलो. मनशाचो पूत मोहिमेवोन जावचो वेळ पावलो. हांव तुमकां सत सांगता, गोवाचो कोण जमनीर पडून मरना जाल्यार तो तसो सुद्धा, पूण मरत जाल्यार जायते पीक दिता. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग कोत्ता तो आपलो जीव इबाड कोत्ता, आनी जो कोण ह्या संवसारान आपल्या जिवाचो द्वेस करता तो आपलो जीव सासणाच्या जिविताक सांबाळटा. कोणी म्हजी सेवा कोत्ता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय, आनी जंय हांव आसा थंय म्हजो सेवकूय आसतलो. कोणी म्हजी सेवा करीत जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो. आतां म्हजेर आकांत आयला, हांव कितें म्हणूं? बापा, ह्या वेळांतलो म्हाका निवार अशें म्हणूं? ना, ह्या पासत ह्या वेळाक पावना. बापा, तुज्या नांवाक मोहिमा जोडून घे. तेन्ना एक सर्गीचो ताळो आयलो. हांवें म्हज्या नांवाक मोहिमा जोडून घेतल्या आनी परत मोहिमा जोडून घेतलो. विवा बिडानो, पवित्र सभा आयज बागियोन जॉन दे ब्रिटो हाचो उगडास कोत्ता. तो भारतांत आयलो आनी जेजू खातीर ताणें आपलें रगत वारयलें. ताची गोमटी कातरून ताका जिवेशी मारलो, कित्याक ताणें सोत सांगलें. बाबिडानो, जेजूचो पाटला कोत्तेल्यांक त्याग आसा, सॅक्रिफीस आसा.